Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. गोंयांत कोविडाचे 54 बळी गेले म्हूण बोवाळ, तशें मॉर्टॅलिटी बुलेटीन पयलीं जाहीर जाल्ले, उपरांत 40 गेले म्हूण डिक्लेअर केले. ह्या प्रकाराचेर विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन हरकत घेतली. सरकार 14 जाणांचें मरण लिपोवंक सोदता काय कितें म्हूण ताचो ट्विटरा वरवीं प्रस्न. निमाणे फायनल हेल्थ बुलेटीन आयलें तेन्ना तातूंत 54 जाण गेले म्हूण स्पश्ट बरयल्लें. तातूंतले 40 जाण फाटल्या 24 वरांत जाल्यार 14 जाण 29 ते 30 एप्रिला मजगतीं सोंपिल्ले. बरी गजाल म्हणल्यार फाटोफाट 3 दीस 3000 वयर कोवीड दुयेंती मेळ्ळ्या उपरांत चवथ्या दिसा 2303 दुयेंतींची नोंद जाल्या. मात एक्टीव केशींचो आंकडो 24,000 तेंकिल्ल्यान आरोग्य खात्याचेर प्रेशर वाडला. कोवीड बळींचो आंकडो 1200 वयर गेला. गोंयांत कोविडाचे बळी वाडत आसा. कोवीड दुयेंती मोठ्या प्रमाणांत मेळपाक लागल्यात. एक्टीव केशी हाताभायर वचून आरोग्य सेवेचेर ताणूय वाडला. परिस्थिती पळोवन कोवीड केशी नियंत्रणान येय मेरेन लॉकडावन वाडयात म्हूण सरकारांतले आमदार मंत्री धरून विरोधी आमदार, फुडारी तशेंच हेल्थ सेक्टरांत काम करपी संस्था मागीत आसा. मात सरकार लॉकडावन वाडोवंक फाटीं फुडें जाता. मुख्यमंत्र्यान लॉकडावन जाहीर करतनाच स्पश्ट केला, लॉकडावन वाडोवचो ना. ताचेर सद्या मेरेन तरी तो ठाम. खंयच्या हॉस्पिटलांत कितले बेड्स खाली आसात ते लोकांक कळपाक म्हूण सरकारान हेल्प डेस्क उक्तो केला. नंबर आसा 0832 24 94 545. कोविडाचे अरिश्ट पळोवन गोवा आयुर्वेद मेडिकल असोसिएशन 17 मे मेरेन लॉकडावन वाडयात म्हूण मागता. देशांत फाटल्या 24 वरांत विक्रमी 4 लाखां वयर लोकांक कोवीड बादलो, जाल्यार 3500 परस मायज लोक कोविडाचे बळी थारले. कोविडाची ल्हार नेट धरता. कोविडाचे बळी थारिल्ल्या चडश्या लोकांक न्युमोनिया मेळटा. मरतल्या मदीं चडशे तरणाटे. एके वटेन सरकार म्हणटा वाशिनां घेयात, मात 18 ते 45 वयोगटांतल्या लोकांक चडश्या राज्यांनी वाशिनांचो कोटा पावकूच ना. ही खरी परिस्थिती. Bureau report, Prudent.